दिवपूय आमच्या समाजान गरजेचें आसा, कित्याक लिपलोले कलाकार, लिपलोले बरयणार, लिपलोले दुसरे कार्यकर्ते ह्या पुरस्कारा वरवीं दुसऱ्यांक दाखोड जाता, दुसऱ्यांच्या दोळ्या समोर येता. म्हणटच चड वेळ घेन आसतना हांव सगळ्या पुरस्कार मानकाऱ्यांक मागतां तांणी तांच्या क्षेत्रांत तांचें कार्य चालूच दवरचें. समजात आयचो पुरस्कार तुमच्या जिवितांत त्या कार्याची बुन्याद म्हणून आनी ही बुन्याद व्हड करून ताचेर व्हड पुरस्कारांचें घर बांदपाक तुमी प्रयत्न करचे आनी तुमी कोत्तेल्यात म्हूण हांव आस बाळगीतां. तेच परी थॉमस स्टीफन्स कोंकणी कितें हाच्या अधिकाऱ्यांक फादर कॅल्विन, डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय हांकां हांव काळजांतल्यान दिनवासतां, कित्याक तांणी आयज म्हाका हांगासर हाडलो. म्हाज्या हातांतल्यान ह्या पुरस्कार मानकाऱ्यांक पुरस्कार दिवपाक म्हाका संदी दिली आनी ही 2 उतरां तुमकां सांगपाक म्हाका संदी दिली. त्या खातीर हांव तांकांय आनी तुमकांय सगळ्यांक काळजांतल्यान दिनवासतां. देव बरें. बुमनेश तोमाजीन कार्दोजन आपले विचार आमचे मुखार दवरले. तुमचे उलोवप कोंकणीच्या वावराचेर उजवाड घालपा सारके आनी विचार चितावपी आसले. देव बरें करूं. आतां आंतोनेताचे कातार पिटी मोग गावोंक आपयतात इवोला बाये कोटा.